ह्या दिसांनी बोवाळ चल्लो आसा तो म्हणल्यार लायटी बिलांचो. लायटी बिलां लोकांक खूब येता म्हणून असो बोवाळ चल्लो आसा. इवन ऑपोजिशन लिडर्स तांच्यांनी बोवाळ केल्लो आसा की लायटीची बिलां खूब येता. हेजें रिजन कितें एक्चुअली लायटीची बिलां खूब येवपाचें? जाल्लें कितें की थोडे दीस पयलीं जो SIR प्रोसेस गोंयांत चलतालो ताजे खातीर आमचे खूब स्टाफ तांच्यांनी व्हेल्लो आनी ताजे खातीर जे आमी मंथली बिलींग करताले म्हणजे धर कंज्युमराक धर म्हयन्याक बील मेळटालें तें मातशें डिले जालां. जे 30 दिसाचें बील आशिल्लें तें आतां 45 ते 60 दीस जालां. ताजे खातीर जे लोकांक म्हयन्याचें बील जातालें तें तांकां आतां 45 डेज जाल्यार 60 डेज जालां. सो जेन्ना कंज्युमराक एक हाय बील येता तांच्यांनी पयलीं चॅक करपाचें की नंबर ऑफ बिलींग डेज कितले आसा ते जे आपल्याक बील आयलां ते दर म्हयन्या प्रमाणे 30 दिसाचेच आसा काय ते वाडलां 45 दीस जालां 60 दीस जालां आनी अकॉर्डिंगली रेट्स वाडल्या म्हणजे रेट्स ताका तितलोच उरतलो पूण अमावंट जो बिलाचो आसा कित्याक पिरियड चड आसा म्हणून ताजे खातीर ताका चड येतलो. सो हें एक कारण आसूंक शकता की ताका बील चड आयलां. दुसरें जालां म्हणल्यार जे JERC आसा म्हणजे जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशन हांच्यांनी नव्यो टॅरीफ कॅटेगरी हाडल्या आनी नवे प्रोविजन्स हाडल्या. सो ह्या प्रोविजना प्रमाणे जे कस्टमराचो सँक्शन लोड आसता तो सँक्शन लोडा पूण चड ताणें पावर वापरलो जाल्यार ताका पॅनल्टी पडटा जाल्यार फायन पडटा. आमी लोकांच्या लँग्वेजीन म्हणटा जाल्यार फायन पडटा. सो हातूंत कितें जाता तुजो तो बिलाचेर लोड जो कनेक्टेड लोड आसता तो बरयल्लो आसता तर तुजो लोड आसा एक 2 किलोवॅट आनी ह्या म्हयन्याक तुवें जो लोड वापरलो सो 8 किलोवॅट जावंक शकता एज रिकॉर्डेड बाय द मिटर. तर तुका तो डिफरन्स आसा 6 किलोवॅटाचो ताचेर तुका पॅनल्टी जाल्यार फायन पडटली. आतां ही पॅनल्टी कशी पडटली फायन कशी पडटली हें सगळें रेग्युलेशनान आसा आनी तें आमी सिस्टमान इनकॉर्पोरेट केलां. सो तुमचो क्वेश्चन अशें आसूंक शकता की बाबा आमकां कित्याक सांगूं ना आमी जाय जाल्यार तो लोड इनक्रीज करून घेवपाक शकताले पूण ऑलरेडी हाजे पयलीं आमी खूब फावट न्यूजपेपराचेर एडवर्टिजमेंट घाला लोकांक की तुमी तुमचो लोड वाडया म्हणून. एंटायर प्रोसेस इज ऑनलायन म्हणजे कितें तुमकां हांगा ऑफिसान येवन फायली बीन दिवपाची गरज ना. ऑनलायन अप्लाय केल्यार पसून आमी लोड इनक्रीज करता आनी तो लोड इनक्रीज तुमी करून घेतिल्लो जाल्यार ही पॅनल्टी पडची नाशिल्ली. पूण आमचे एईन तांकां बरोवन बसून न्यूजपेपरार एडवर्टिजमेंट घालून बसून पीपल हॅव नॉट एक्टेड ऑन इट. सो आतां कितें जालां आतां आमी तर हो मेजर इम्प्लिमेंट करना जाल्यार JERC आमकां क्वेश्चन करतले की बाबा आमच्या रेग्युलेशनान आसा तुमी कित्याक फॉलो करना. सो नाव द टायम इज कम वेर वी आर फोर्स्ड टू पुट अ पॅनल्टी ऑन द कंज्युमर. आनी आतां बसून खंयच्याय कंज्युमराक तर पॅनल्टी पडल्या आनी लोड कमी आसा ही कॅन इमिजिएटली अप्लाय एंड इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द डिपार्टमेंट टू इमिजिएटली इनक्रीज द लोड एंड गिव देम. So this is another reason why the bills, and this is one of the main reasons that people are basically complaining about receiving high bills. सो सर हें आतां पेनल्टी पडपाक लागली कितें आतांच पडपाक लागली म्हणल्यार रिसेंट 2 months? हय हे जी पेनल्टी पडपाक लागल्या ही ऑक्टोबराक साकून चालू जाल्या. सो तुमकां सांगिल्ल्या प्रमाणे तेन्ना बिलींग तितलें मातशें लेट जाल्लें म्हणून आतां लोकांक तें फील जाता म्हणजे आतां जी बिलां आसा त्या बिलान तें रेकॉर्ड जाता. सो लोकांनी जेंचे कमी लोड आसा तेंच्यांनी लोड समज वाडोवन घेतलो जो तांकां जाय पडटा तेन्ना मागीर पेनल्टी पडपाना आनी मातशें बील नॉर्मलायज जातलें. हय पॅनल्टी पडचीच ना. सर तुमचो तर लोड 8 किलोवॅट आसा आनी तुमी से 9 वा 10 किलोवॅट अप्लाय केला जाल्यार 8 किलोवॅट अप्लाय केला. तुमी तर तुमचो म्हयन्याचो लोड तुमच्या सँक्शन लोडा पूण चड वचना जाल्यार पॅनल्टी 0. सो आनी एक आसता म्हणल्यार आतां सद्या JERC नवी तारीफ सिस्टम पळयली पळय ती इम्प्लिमेंट जाल्ली आसा गोंयांत सगळी. हय फ्रॉम 1 ऑक्टोबर इट इज इम्प्लिमेंटेड. जालां कितें की कॅटेगरीज वाडयल्या ज्यो टॅरीफ कॅटेगरीज आशिल्ल्यो पयलीं त्यो कॅटेगरीज वाडयल्या आनी ते ऑलरेडी आमी सिस्टमान इम्प्लिमेंट केल्या. आनी एक आसता म्हणल्यार स्मार्ट मिटराची पळोवं जाता की स्मार्ट मिटर लोक म्हणटा की नाका आमकां ती आनी बील वाडटलें. सो एक्झॅक्ट कितें आसतलें की आतां ते लोक म्हणटा की आमचे कडेन ऑलरेडी डिजिटल मिटर आसा सो तेंच दवरचें स्मार्ट मिटर नाका. स्मार्ट मिटर येयलें की कितें जातलें तारीफ म्हणल्यार बिलां वाडटलीं काय जशें आतां तशीं जातलीं बिलां? पळय स्मार्ट मिटर आनी नॉर्मल मिटरान कांयच डिफरन्स ना. दोनी एनर्जी मिटर दोनी तितलेच युनीट रिकॉर्ड करतले. सो हें जें मीथ चल्लां की स्मार्ट मिटर घालतकीर बील वाडटलें दिस इज अ मीथ. देर इज नो रियलिटी इन दीस. इट इज लायक एनी अदर एनर्जी मिटर. पूण स्मार्ट मिटराक न्ही सर्टन फिचर्स आसा. ते फिचर्स कसले एक म्हणल्यार स्मार्ट मिटर कॅन कम्युनिकेट तो उलोवंक शकता. जो तातूंत डेटा आसा स्मार्ट मिटरान तो आमच्या कंट्रोल रुमान हाडूंक शकता.
आनी जेन्ना आमी स्मार्ट मिटरींग इन्स्टॉल करतले तेन्ना कंज्युमरा कडेन एक ॲप आसतलें, मोबायल ॲप, आनी जो डेटा स्मार्ट मिटरिंगान आसा तो सगळो डेटा तांकां आपल्या ॲपार मेळटलो. सो तुका घरा बसून कळूंक मेळटलें की बाबा तूं ऑफिसान आसा आनी घरा भुरगीं आसा आनी कोण सोयरी आयल्या कितें आसा, तुका घरा कितलो तुजो पावर सद्याक चलता तो कळटलो. सो तुका दिसाचो तुका कितले एनर्जी युनिट्स आसा, कितलो पावर आसा तो कळटलो, आठवड्याचो कळटलो, 15 दिसाचो कळटलो, म्हयन्याचो कळटलो, क्वॉर्टराचो कळटलो. सो तुका मॉनिटर करूंक मेळटा घरा बसून की बाबा आपलो पावर कन्जम्पशन वाडलां देंवलां. केन्ना केन्ना घरा भुरगीं आसता आनी आवय बापूय कामाक वतात, भुरगीं एसी चालू दवरता, टीव्ही चालू दवरता आनी एनर्जी वाडटा. तुका दिसता रे आपलें बील कित्याक वाडलां. सो ते ॲपा वयल्यान ताका कंटिन्युअसली कळटलें की तुज्या घराचो लोड कितलो आसा, तो घरान एसी चालू केल्या काय, हिटर चालू दवरला काय, हें सगळें ताका बशिल्ल्याक कळटलें. सो बेसिकली वॉट वी आर डुईंग इज वी आर ट्रायंग टू मेक दी कस्टमर मोर एम्पावर्ड कळ्ळें न्ही. वी आर ट्रायंग टू एंगेज हिम इन दीस एंटायर प्रोसेस ऑफ बिलिंग कळ्ळें न्ही. आनी हातूंत कितें जातलें की एंटायर सिस्टम वील बी इंटिग्रेटेड. आतां कितें जाता, मिटर रिडर वता, बिल मिटराचें रिडींग घेता, मागीर तो डिपार्टमेंटान येता, मागीर बिलिंगाक तो ते रिडींग बिलिंग सिस्टमान घालता. सो मिटर रिडींग येता आसतना तो मिस्टेक करूंक शकता. जेन्ना मिटर रिडींग हाडला आनी आमी सिस्टमान घालता थंय तो मिस्टेक करूंक शकता. हातूंत सबंद प्रोसेस इंटिग्रेटेड जातलो. हातूंत मॅन्युअल इंटरवेंशन कांयच उरचें ना. फ्रॉम तुमकां सांगिल्ल्या प्रमाणे देर इज अ डायरेक्ट कम्युनिकेशन. सो मिटरा वयल्यान आमचें बिलिंग सिस्टम सगळें ऑटोमॅटीक जातलें. मॅन्युअल इंटरवेंशन जावचेंच ना. म्हणजे कितें, एरर्स वील बिकम झिरो. सो जे म्हणजे हातूंत एडवांटेज आसा वयल्यान, डिसएडवांटेज कांय ना. पयली गोश्ट म्हणल्यार तुका आसा तितलेच युनीट मिटर रीड करतलो आनी ज्यो मिस्टेकी जावंक शकता ह्युमन इंटरफियरन्सा खातीर त्यो मिस्टेकी झिरो जातल्यो. ताजे बरोबर कंज्युमराक आपल्या ॲपान तुजें वॉल्टेज पळोवंक मेळटली, करंट पळोवंक मेळटलो, वॅटेज पळोवंक मेळटली. म्हणजे लोक केन्ना केन्ना कंप्लेन करता न्ही की बाबा आपलो टीव्ही गेलो, वॉल्टेज बाबा हाय आसा, पूण ताजे कडेन प्रूफ नासता. आतां तांचे कडेन प्रूफ आसतलें ॲपा वयल्यान की बाबा पळय आपलो टीव्ही गेला तेन्ना तुजी वॉल्टेज 215 आसपाक जाय, 260 आशिल्ली. ओके. So we are basically by coming up with smart meters, we are trying to make the consumer more and more powerful. We are empowering them. मागीर आतां तुज्या घरा लायट गेली, तुका म्हाका फोन करपाची गरज ना, कित्याक स्मार्ट मिटर म्हाका सिग्नल धाडटलो की तुज्या घरा पावर ना म्हणून. तुज्या कॉलनीन तर लायट गेली, तुज्या जे कॉलनीन जितलेय मिटर आसा ते म्हाका सिग्नल धाडटले की हे कॉलनीन पावर ना म्हणून, ह्या ट्रान्सफॉर्मराक पावर ना जाल्यार ह्या एरियेन पावर ना. सो आमकां कंज्युमराक कॉल करपाची गरज ना. आमकां डायरेक्ट सिस्टमा वयल्यान कळटलें की एरियन पावर ना म्हणून, आनी आवर पीपल कॅन गो देर एंड रेस्टोर इट. सो द सर्विसीस दॅट वील बी ऑफरिंग टू यू अबाउट रिस्टोरेशन ऑफ पावर वील बी फास्टर. पयलीं तुमकां कितें करचें पडटालें, कॉल करचो पडटालो, मागीर आमी तें रेकॉर्ड करतले, मागीर आमच्या मदीं वचून तें काम करतलें. तें सगळें गरज ना. आमकां हांगेल्या बशिल्ल्या कडेन कळटलें की खंय पावर आसा आनी खंय पावर ना. ऑल दीस इज पॉसिबल बिकॉज ऑफ स्मार्ट मिटर्स. मागीर युटिलिटीक कितें फायदो आसा, म्हाका कळटलें म्हजी लायन कितली लोडेड आसा ती, म्हजो ट्रान्सफॉर्मर कितलो लोडेड आसा तो. सो फाल्यां म्हजी लायन लोडेड आसा, ताचे खातीर कंज्युमराक लो वोल्टेज मेळटा, म्हाका ती लायन हांव चेंज करतलो. मिटराच्या डेटा वयल्यान कळटलो म्हाका ट्रान्सफॉर्मर लोडेड आसा, म्हाका तो मिटरा डेटा वयल्यान कळटलो, म्हाका ट्रान्सफॉर्मर चेंज करूंक मेळटलो जाल्यार आनीक ट्रान्सफॉर्मर घालूंक मेळटलो. सो स्मार्ट मिटर इट इज नॉट जस्ट इन गोवा, इट इज बीन इम्प्लिमेंटेड अक्रॉस द कंट्री. आनी फॉरेन कंट्रीनी ह्यो स्मार्ट मिटर घाल्यार 15-20 वर्सां जालीं. ही टॅक्नॉलॉजी आतां इंडियेन येता. सो ही टॅक्नॉलॉजी तर इतली बरी नाशिल्ली जाल्यार डावट्स आशिल्ले जाल्यार ते जगान इतले वर्सां लोक वापरचे नाशिल्ले न्ही. इट इज एन एस्टॅब्लिश्ड टॅक्नॉलॉजी, इट्स एन एस्टॅब्लिश्ड सिस्टम दॅट वी आर ट्रायंग टू इम्प्लिमेंट इन गोवा and we are taking all the precautions to see that we don't trouble the consumers in any way. सर जस्ट फायनल क्वेश्चन सर, बिल आतां वाडून येयल्या पर्यंत सध्या, सो जो पर्यंत लोक आपलो पावर वाडयना म्हणल्यार जो लोड आसा तो वाडयना तो पर्यंत तांकां फायन पडत रावतली. सो लोकांनी बेगीचे बेगीन तेंचो लोड आसा ताच्या खातीर आमी आतां कितें चिंतलां की एज इट इज आमी आमचे ए कमर्शियलाक सांगलां लेट काम कर म्हणून, आनी जात तितले बेगीन जी एप्लिकेशनां आयल्या ती प्रोसेस कर म्हणून. सो आतां आमचे लोक दोनी गोश्टी खातीर फास्ट बिलां दिवपाक आनी असले सगळे क्वेरी अटेंड करपाक दे ऑलरेडी वर्किंग ऑन सॅटर्डे संडे, दे वर्किंग रेट एवरी डे. सो जो बॅकलॉग आसा तो आमी सगळो कंप्लीट करतलो आनी असले कसले एप्लिकेशनां आयल्यार ती आमी इमिजिएटली प्रोसेस करतले. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.